बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सुरवातेची उतरां. मोगाळ बापा, आयज आमी ही कुर्साची वाट चलतना जेजू तुज्या पुतान ह्या संवसारांत आपल्या जिविताची वाट कशी तांकली ती नियाळूंक आयल्या. ताच्या काळाचे विविध मनशां थंय अदीक करून समाजान पयस केलोल्या थंय ताची चाल कशी जाली ती मनान धरून आयज आमी आमच्या जिविताची चाल जेजूच्या जिविताचेर मांडून हाडूंक सोदता. तर हें करूंक बापा आमकां तुजो उजवाड, शक्ती आनी स्फूर्ती दी म्हूण आमी मागता. पयलें स्थान. जेजूचेर ओनितीन मरणाचें फर्मोण मारतात. पोन्निपात आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. आमच्या समाजान जायतीं जाणां आयज ओनीत सोंसतात. भ्रश्टाचार, फटिंगपण, दादागिरी आदी हांचे काल चेपतात. बापा, आमच्या जोण एकल्याच्या जिवितांत आमी सदांच प्रमाणीकपणान जियोंक आमकां तुजो आदार दी. आमकां लागून कोणाक ओनीत जायना जावंक आनी आमचें जिवीत स्वताक गोवाय दिता तसलें जावन म्हूण मागता. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. तुजी पवित्राय सूर्या वोरी फांगता तोरी हांवें तुका ओगमान केलो देवा. बोगोस म्हाका सायबा. दुसरें स्थान. जेजूच्या कांदार कुरीस घालतात. पोन्निपात आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. आयज आमकां आमच्या जिविताचो कुरीस जोड लागता. जिविताकूच मोल उणें जालां. जिविताक अर्थ ना कसो दिसता. कितलींच जाणां आत्मघात करतात. दुसरीं गोरपाट. भुरगे जल्मूचे आदींच मारून उडयतात. मोगाडा बापा, आमकां आमच्या जिविताचो कुरीस व्हरूंक तुजो आदार दी. दुसऱ्यांचे जिविताचो भार उणो करूंक आनी तांचो कुरीस व्हरूंक आदार दिवंक आमकां शिकय. जिविताचें मोल आनी वर्तेपण आमी ओळखूंक पावूं आनी जिवीत तुजें एक देणें म्हूण आमी मानून घेवं. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. तुजी उत्तम तोराय मोळबा पोरो सुंचली तोरी हांवें तुका ओगमान केलो देवा. बोगोस म्हाका सायबा. तिसरें स्थान. जेजू पयले पावट दोर्नीर पडटा. पोन्निपात आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. आयज आमचे मोदें तांत्रीक विद्या वाडल्या. नवे नवे वस्तू जशे टीव्ही, कंप्युटर, इंटरनेट आदी हांचो आमच्यांनी बरो फायदो काडूंक येता. पूण जायते पावट तांचो दुरुपयोग करून आमच्या जिवितांत
वांकड्यो चाली रिती भितर सरल्यात जशे परी संवसारी मन वस्तूंची आशा आनी आपलेपण ह्या वरवीं आमचें जिवीत श्रेश्ठ आनी वर्ते जावचे बदलेक सोकला पडला. बापा, ह्या वस्तूचे खरें मोड ओळखूंक आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याचो उजवाड दी. ह्या वस्तूंचो बरो उपयोग करून हो संवसार आमी सुदारूंक आनी नवो करूंक तूंच आमकां वयर उबार. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. तुजी उमीद पदवी मोडाला सारकी तोरी हांवें तुका अपमान केलो देवा बोगोस म्हाका सायबा. चवथें स्थान जेजू आपले आवयक मेळटा. पोन्निपात आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. आयज आमच्या समाजान आमच्या भुरग्यांचेर जायतो वायट प्रभाव पडटा. टीव्ही आनी इंटरनेटाचेर कितली हिंसा, बेमर्यादेचें न्हेसप आनी नाच, गुंगी वखदां, वायट सांगात, भुरग्यांचो दुरुपयोग असले साबार वायट आमच्या भुरग्यां तरणाट्यां भोंवतणी आसा. बापा, आमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक तूंच सांबाळ. तांकां बरी देख, बरें मार्गदर्शन आनी मोग. पयले सुवातेर आमच्याच घरांनी, इगोर्जेंत, शाळेंत आनी समाजांत हें तांकां मेळूं. वायट आसा तें पयस करून बरें आपणावून तूंच बापा तांची काळजां, मनां, मोवाडाय आनी तुज्या आनी आमच्या मायेच्या आसऱ्याकाल तांकां सदांच सांबाळ. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. तुजी ओनो चढवाय धांव नासलोलो सागोर तोरी हांवें तुका अपमान केलो देवा बोगोस म्हाका सायबा. पांचवें स्थान जेजूचो कुरीस व्हरूंक सिरेचो सिमाव ताका आदार दिता. पोन्निपात आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. जेजू भाशेन आयज आमच्या समाजान जायतीं जाणां तरेतरेच्या अडचणेक सांपडलोलीं आसात. दुडवाची पिडेन व जायते पिरायेक लागून व जाणटे पिरायेक लागून कुडीचे ओस्कोतायेची अडचण, एकसूरपणान जियेवप, दुसऱ्याच्या सांगाताची गरज, बऱ्या मार्गदर्शनाची गरज आनी आदी असल्या साबार कारणांक लागून जायत्यांचें जिवीत जड आगवड जालां. मोगाडा बापा, आमकांच विसरून आमच्यो गरजो आनी कामां कुशीन व फाटीं दवरून दुसऱ्याच्या गरजांनी तांकां इल्लो आदार दिवंक आमकां आयती कर. पेल्याचें दूख आनी गरज पळोवन आमचें काळीज मन मोवाळाशें कर. आनी असल्या वेळार आमचें आसणें आनी आमचो मोग तांकां दिवंक आमकां एक उदार काळीज मन दी.
काकलूत आमची कोर सुम्या काकलूत आमची कोर तुजो प्रेमीत मोग सासनाक सोडलो उजो तोरी हांवें तुका ओकमान केलो नेवा बोगोस म्हाका सायबा. सोवेस्तान वेरोनिका जेजूचे मुखामळ पुसता. पोन्निपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. आयज आमचे मदें जायत्या ओस्तुऱ्यांचे मुखामळ कोश्टां दोगडां आनी उणेपणान विद्रूप जाला. आपल्याच कुटुंबांत चेड्या चेडवां मदें वेगळोचार, दोतीचीं वोजीं, घोरांत आनी कामाच्या जाग्यार त्रास, बलात्कार, घोव बायले मदें वेगळोचार, सुणे सासूमायेचे केस्तांवां, घोवाचें सोरो पियेवप, घोराचो कोर्च एकले बायलेचेरूच आदी. अशें ओस्तुऱ्यांचें जिवीत जायते पावट जोड, आगवोड आनी कोडू जाता. बापा, सोगल्यांनी दादल्यांनी तशें बायलेन मोगान, समजीकायेन आनी सोंसणीकायेन आपआपलो जागो घोराब्यांत आनी समाजान ओळखून घेवंक, सोबार कारणाक लागून खाला पडलोल्यो ओस्तुऱ्यांचो दर्जो वयर उबारूंक आनी समाजान दादल्या बायलेक एक सारको जागो दिवन सोगल्यांनी सांगातान घोराबो आनी समाज बांदून हाडून तुजीच कृपा आनी बोल दी. काकलूत आमची कोर सोम्या काकलूत आमची कोर तुजी पोवित्राय म्हाका फावो केली तोरी हांवें तुका ओकमान केलो देवा बोगोस म्हाका सायबा. सातवें स्थान जेजू दुसरे पावट दोनीर पडटा. पोन्निपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. आयज ओत्मीक जिवितांत वयर सरूंक आमी प्रयत्न करता तितलेय पावटी संवसारी वस्तूंचो प्रभाव आमकां सोकला उरता. चड पयशे कमावप, सुस्त त्रासान मेकळीं जिवीत जियेवप, पदवी मेळोवन घेवप, मान व्हडवीक सोडोवप हें सदांचेंच कशें जालां. बापा, सात्वीक आनी देव जिविता विरेंत आमच्यांनी केन्नाच खुशालकाय जोडूं नजो. आमी सात्वीक आनी देव जिवीत जियेवंक पडटात ते त्रास आपणावंक आनी सोंसणीकायेन ते सोंसूंक आमकां आयती कोर. ह्या वरवीं आमी कोरी भितरली आनी तोखता तसली शांती, खुशालकाय आमच्या जिवितान जियेवंक पावूं. काकलूत आमची कोर सोम्या काकलूत आमची कोर तुझ्या सासनीक मोगान म्हाका तुवें गोंयता तोरी हांवें तुका ओकमान केलो देवा बोगोस
8वें स्थान जेजू जेरुजलाच्या ओस्तोऱ्यांक बुजवण दिता. पुनिपाट आनी नमस्कार करता तुका सुमिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. आयज आमच्या कुटुंबाच्या जिवीत बिगोट वेता. जायते पावट आवयक आनी बापायक घरा भायर काम करचें पडल्यान भुरग्यांक आवय बापायचो फावो तितलो आनी तसलो वेळ काळजी आनी मोग मेळना. भुरगीं आपले आवय बापायचे आसण्यांक आनी मोगाक आशेता. आवय बापूय जाणटीं जातोच भुरगीं आपले आवयक बापायक मान रेस्पेद दिनात. एकसुरपणान आनी दुखी कोंतीन तीं आपले दीस सारतात. आयज घोव बायले मदलो संबोवन दिल जाला. सोंपेपणांनी लोगनी एकवोट मोडटात आनी दोशी जातात. बापा, असल्या उत्सांबोड वेळार तुजो उजवाड, तुजी गोटाय आनी तुजी शांती आमकां दी. गोरेबाची बुन्याद ग्रेस्तकाय न्हय पूण मोग म्हूण आमकां उगडास कर. लोगनी जिविताचे पवित्रपण सांबाळूंक आमकां आदार दी आनी भुरगीं तुजेच मोलादीक देणें म्हूण आमकां शिकय. एकामेकाक सुखान दुखांत सांगातान बुजवण दिवंक तुजें असलें काळीज आमकां दी. काकूट आमची कोर सुमिया. Kaklut आमची कोर. Kaklut sara deva, kaklut korun dakoy, bukon valya deva, gunya pusun udoy. 9वें स्थान जेजू तिसरे पावट दोडणीर शेवटता. पोनिपाट आनी नमस्कार करता तुका सुमिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सान सोडयलो म्हूण तुवें सगलो संवसार. आयज आमच्या समाजांत वेता तुयन चोरयो, खून, आकांतवाद, झुजां दिश्टी पडटात. हाका लागून कितली भिरांत आमचे मोदें उप्रासल्या. आमचें जिवीत सुरक्षीत ना. कितले निर्वाशीत आपल्या घोरा आनी माय देसा पयस बुके तानेन वडवडटात. काळजां मोनाचे पिडेंत कोश्टवतात. सगळेच शांतीक ओतरेता पूण शांती पयस पयस कोशी वेता. बापा, निती बोगोर शांती सवस्काय मेळ्ळो नजो म्हूण आमकां दाखय. ओदीक करून आमचे राजकी अधिकाऱ्याचे काळजांत दुर्बळ धाकट्याचो कोरो मोग रिगोय. जे कायदे घडून हाडटात ते सोमेस्ताचे आनी केरीत भाशेन सोकला आसलोल्या मनशांक वयर सोरूंक, एक सुयेग जावंक, आपलेपण पयस करूंक, दुसऱ्याचो हुस्को दवरून तसलीं मनशां आमकां कोर बापा. काकूट आमची कोर सुमिया. Kaklut आमची कोर. Patkacie kotu, makani tortu kor, rebant lokad maka, nirmol korun dovor. 10वें स्थान जेजूची आंगोस्ट्रां काडटात आनी ताका विंगडो करतात. पोनिपाट आनी नमस्कार करता तुका सुमिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सान सोडयलो म्हूण तुवें सगलो संवसार. आयज आमचे मदें जायतो लोक आर्थिक विंगडेपणान जियेता. जेवंक खावंक ना, न्हेसूंक पांगरूंक ना, घोरदार सारकें ना, पिडा रोगांत ओगता ना, कोश्टी वावर करूंक फावो तो पागार ना, ताचे वावराचो फोळ बोलतोच खातात. हाचे खातीर हाचे भायर भितरली काळजां मोनांची दुर्बळकाय आसा. देवाक जिवितांत जागो ना. जिवीत रिते कशें जालां. बापा, असल्यांनी न्हयच नासलोल्यांक आपले लागीं घडटात तें दिवंक
पूण नासलेल्यांची होक राखून दवरूंक तांकां तांचेच पांयांचेर उबे रावंक शिकय. तांकां उदार आनी विशाल काळजा मोनाचे कोर. काकूट आमची कोर सुमया. Kaklut amchi kor. Moso kunyaw korots, ais haur kun keta, sodans moche pato, moche mukar tevda. 11वें स्थान जेजू कुर्सार किलयतात. पोनिपाट आनी नमस्कार करता तुका सुमया जेजू क्रिस्ताक. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सान सोडिलो म्हूण तुवें सगलो संवसार. आमचे मोदें आयज थोडे आपणाकूच वो दुसऱ्याक कुर्सार किळायतात. गुंकी वखदां घेवन चड सोरो पिवन तांकां नाका जाल्ली मस्ती करूंक एड्स असले मारिकार पिडेक बोली पडोवन आपलो आनी दुसऱ्यांचो जीव रिस्कार घालतात. रस्त्यार बेजबाबदारेन वाहनान चलोवंक रस्त्याचेर कितल्या मनशांचो जीव काडटात आनी दुसऱ्याक पांगडे करून सोदतात. हें आयज चालतें कशें जावन गेलां. बापा, ह्या असल्या वस्तूंची असलेच वस्तूंची विकतोल्यांक ओळखूंक तुजे कृपेचो उजवाड आमकां दी. जबाबदाऱ्याचें मौन मनशां आमकां कोर. आमचे मोदें कोणूय वायट सैनवांक सांपडटात जाल्यार तांकां वटायतलो भायर सोरूंक आमकां आदार दिवंक तूंच आमकां गोठाय दी. काकूट आमची कोर सुमया. Kaklut amchi kor. Tuchir चुकला सायबा, तुका चोख मार केला, तुझे नोदरेंचे वायट हांवें सायबा केला. 12वें स्थान जेजू कुर्सार आपलो प्राण सोडटा. पोनिपाट आनी नमस्कार करता तुका सुमया जेजू क्रिस्ताक. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडिलो म्हूण सगलो संवसार. आयज आमचे मोदें धर्माक लागून जायती उत्सांबोळाय भितर चल्ल्या. एका मनशाक आपलो धर्म पाळूंक मेकळेपण ना. आपल्याक जाय तो धर्म पाळटना आमी अदीक करूंक तो पुरगोट करतना जायत्यांक जाणांक त्रास आनी मरण लेगून सोंसचें पडटा. दुसरे सुवातेर धर्मा बाबतीन जायती वांकडी शिकोवण आमचे मोदें परसोत वेता. बापा, असल्या फोटकिऱ्या शिकोवणेक आमी बोली पडना जावंक निर्मी. काळजीदारपणाक आनी स्वतंत्रायेन आमी आमचो धर्म पाळूंक आनी गरज पडटा जाल्यार रगत व्हरूंक जीव पोरयान दिवंक आमी तयार आसूंक तूंच आमकां बळ दी. काकूट आमची कोर सुमया. Kaklut amchi kor. Zotti kortai tenna, nitin formor martai, mon subidarace, shilhau koso kori. 13वें स्थान जेजू कुर्सा वेलो देंवयतात आनी ताचे मायेचे गोपान घालतात. पोनिपाट आनी नमस्कार करता तुका सुमया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडिलो म्हूण सगलो संवसार. कोस्ट डॉग आमच्या जिविताचो एक वांटो. ते ते पयस करूंक जायनात. कोस्ट कोणाकूच आवडनात. पूण तरी आसतना जेन्ना कोस्ट खरो मोग स्पश्ट करता तेन्ना त्या कोश्टांक मोल आसा. सोडवणेची शक्ती आसा. आयज सगळेच कोस्ट
वांटूंक सोदतात आनी तेच बराबर मोगाची कुणाय नपयत करतात. मोगाला बापा, कुश्टांचें मोल आमकां शिकय. कुश्टां वरवीं मोग दाखोड करूंक आमी शिकोवंक आनी ह्याच मोगा वरवीं ह्या जिवितांत आनी मेल्या उपरांत दुसऱ्या जिवितांत आमी कोरी संस्काय आनी सूख जोडूंक पावूंक. काकूट आमची कोर सुमया. Kaklut amchi kor. Maka saiba pole, patkan sol makaila, moche mai chakusvia, patkan han sombola. 14वें स्थान जेजूक फोंडान निकिपितात. पुनिपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सुमया जेजू क्रिस्ताक. कित्याक तुज्या पवित्र कुसा वरवीं सोडिलो म्हूण सगलो संवसार. फोंड ह्या संवसारांत आमच्या जिविताचो निमाणो जागो. मातयेची केली आमची कूड पोत्ती मातयेंत मिसोड जाता. ह्या संवसारांत जियेतना सगल्यो वस्तू रुस्ताना देवान सोयबा प्रमाणे मांडून दवरल्यात आनी सोयबा प्रमाणे आमी चलता तेन्नाच आमी बरे कुडीचे आनी काळजा मनाचे भलायकेन आसूंक शकता. आयज हे सोयमूच आमी ना करूंक सोदता वो दुसरो दुरुपयोग करूंक करता. वारें उदक दुश्ट करता, झाडां पेडां कातुरता आदी. बापा, सोयम आमकां कितलें गरजेचें हें तावें कर. ह्या सोयबाचो सांबाळ करूंक आमकां शिकय. आमचे आशेक लागून सोयबाचो दुरुपयोग करिनासतना ताचो फायदो काडूंक आमचें जिवीत अदीक जिवाड आनी सुफळ करूंक आमकां पावय. सोयबाच्या वस्तूंची सोबीतकाय पळोवंक ताच्या रोसनाराक मान आनी मोहिमा आमी दिवंक. काकूट आमची कोर सुमया. Kaklut amchi kor. Kalsa sotu saslyar, tuka manta saipa, dekun kalsat mosha, zadvairi goy deva. शेवटाचे मागणे. मोगाळ बापा, एक एक मनीस जाका तुवें रोसलाय तो मागीर पातकी दुबळो नेणार असोक्त ओ पिडेस जावं तो तुका चड मोलादीक आनी व्हरतो. कित्याक तुज्याच सारक्याचो तुवें ताका रोसलाय. ताच्या मोगा खातीर तुज्या एकल्याच मोगाच्या पुताक तुवें संवसारांत धाडलोय आनी कुर्साचें मरण ताका निर्मिलें. होच जेजू आमकां म्हणटा, हांव तुमकां जिवीत दिवंक आयला आनी पुर्तेपणी तुमकां तें मेळ्ळें म्हाका जाय. बापा, जायते पावट आमी पातक्यांक नेणार दुबळ्या असोक्त आनी पिडेस्त मनशांक पयस दवरल्यांत. कांय पावटी हे मनीस वायट मार्गार पावोवंक आमीच जबाबदारी ओ गुन्यांवकारी. तर बापा, आमकां बोगोस आनी आमी सगळीं एकामेकाची भाव भयण आनी तुजीं आमच्या मोगाळ बापाचीं भुरगीं कशीं एकवटान आनी माये मोगान जिवंक आमकां तुजी कृपा आनी आदार दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. पाप साहेबाच्या हिंतेंचो हांव पासत. आमच्या पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रासाच्या आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तल्यान पळोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे गुरप्यान भरलेले सोमे देव तुज्या थंय आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीन जेजो. बागेते माये देवाचे माये, आम पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. गीत घेऊया I4, पेज नंबर 117. I4. Doyal Deva kakluticza, Bogus Papa mogacza, Babuj munuk arbanaka, Burgyang tusza sodnaka, Jezu, How kaklut magda, di doloy mun parieta, sur mocha pat kang kandada, ai chanti sogli santa. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मिसांत आमी मागता मार्ता फेर्नांडीस आनी साल्वसांव कार्दोजो हांच्या आत्म्या पासत. मोगाच्या बाबडीनो आतांच क्रुसाचे वाटेंत आमी भाग घेतला. जेजूच्या कोश्टांचेर आमी नियाळ केला आनी जेजूचे खोस नियाळटना आमचे जिवितांत आमी नियाळ केला. तर हे नियाळ जाल्यात ते आमच्या जिवितांत आमी लावंक आमकां देवाची कृपा बळ मागुया आनी आमी साच्या बलिदानान देवाक मानता तसली जावंक आमच्याच पातकांचें बोगसणें आमकां मागुया. हांव पातकी सोर पुदिदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पासून बागेवन सदांच आंकवार मुरेक सगल्या देदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती प्राप म्हणून प्रार्थून मागता. आनी सोर पुदिदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. खणवाळ्या बापा, बऱ्यांक तूं इनाम दिताय आनी पातोक रोट्टोल्यांक तूं बक्षिताय. खालतेपणी तुजे मुखार येवन आमचो गुन्यांव ओळखून घेता. तर आमची काकलूत कोर आनी आमची पातकां बोगोस. आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी आतां राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, बोलेपण दाखोवच्या वेळार हांव तुका जाप दितलो. सोडवणेच्या दिसा हांव तुका पावतलो. हांवें तुका आकारला आनी म्हजे पोरचेक कोरार कसो नेमून दिला. पाड जाल्लो दीस हांव नवो करतलो आनी गोट्टान जाल्लीं शेतां बाटां हांव नव्यान तुज्या हातांत घालतलो. कोयद्यांक हांव म्हणटलो भायर सोरात आनी काळोखांत आसलोल्यांक दिश्टी पडात. रस्त्या वाटेन तांकां चोरोव मेळटलो आनी सगळे कोड्डे दोंगर चोरोवपाचें मैदान जातलें. तांकां कोदींच भूक वो तान लागची ना. जळटो वारो वो सुर्या ताचेर मारचो ना.
कित्याक जो तांची दया करता तोच ताका चलयतलो आनी उदकाच्या जोरीशी तांकां पावयतलो. सगल्या मोच्या दोंगरांचेर तांकां रस्तो उगडून दितलो आनी मोजे राजमार्ग मालांचेर चडून वेतले. पयस पयस तावन येतोली, उत्तरी तावन आनी अस्तमथे तावन पावतोली. सिनेमा तावन परतून येतोली. मोळबा संतोसान बोब मार. प्रितुमे आनंदाचे उल्हास सोड. पर्वतानो मुरगोटून गायनां करात. कित्याक सोर्वेस्पोर आपले पोरजेक बुजवण दिता आनी कोश्टवतल्यांची दया करता. सियोन म्हणटाली, सोर्वेस्पोरान म्हाका सांडल्या, सोर्वेस्पोर म्हाका विसरलो. कोण एक बायल आपल्या दुदाच्या बाळकाक विसरता काय? आपल्या कुसव्याच्या भुरग्यांची ती दया करची ना काय? पूण ती पोरयान विसरत जाल्यार हांव तुकाच कोदींच विसरचो ना. देवाचें उतोरें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सोर्वेस्पोर कितलो कोणवाळो आनी माई मोगाचो. जबाब. सोर्वेस्पोर कितलो कोणवाळो आनी माई मोगाचो. ताचो राग सोट करून सोडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाळ. सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर कितलो बरो. सगल्या आपल्या रोचणेक कितलो माई मोगाचो. आमचो जबाब. सोर्वेस्पोर कितलो कोणवाळो आनी माई मोगाचो. दिल्ल्या उतराक सोर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी. सगल्यो ताच्यो कोरण्यो मोगाच्यो. सोकला पडटल्यांक सोर्वेस्पोर हात दिता. जुलुमांक चेपलोल्यांक तो नीट उबी करता. जबाब. सोर्वेस्पोर आनी माई मोगाचो. सोर्वेस्पोराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो कोरण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्यांक सोमेस्तांक कोऱ्या मोनान उलो मारतात तांकां सोर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. जबाब. सोर्वेस्पोर कितलो कोणवाळो आनी माई मोगाचो. उद्गार. पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो सासनाक मरचो ना. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिबोर्तमान. महिमा तुका सुन्या. जेजून जुदेवाक म्हळें, म्हजो बाप काम करीत आसा तसो हांवूय काम करीत आसां. ह्या पासो जुदेव अदिकूच ताका जिवेची मारूंक सोदताले, कारण तो न्हय सोनवार मोडटालो पूण देवाक आपलो बाप म्हूण आपणाकूच देवा सारको करतालो. जेजून तांकां म्हळें, हांव तुमकां सोत सांगतां, आपणाचेच वस्तुंगी पुताच्यान कांयच करूंक जायना, पूण बाप करता म्हूण जें तो पळयता तेंच तो करूंक शकता. आनी जें बाप करता तेंच पुतूय करता, कारण बाप पुताचो मोग करता आनी आपूण करता तितलेंय पुताक दाखयता. आनी तुमी अजाप जावच्याक हाचेवन व्हड कर्तुत्वां तो तुमकां दाखयतलो. जसो बाप मेल्ल्यांक उठयता आनी तांकां जिवीत दिता, तसोच पूत आपणाक जाय तांकां जिवीत दिता. कित्याक बाप कोणाचीच मुनसुबी करिना, पूण जसो बापाक मान दिता तसोच पुताकूय सगल्यांनी मान दिवचो. ताणें सगली मुनसुबी पुताच्या हातांत दिल्या. जो पुताक मानिना तो ताका धाडला त्या बापाक मानिना. हांव तुमकां सोत सांगता, जो म्हजें उतर आयकता आनी म्हाका धाडला ताचेर विस्वास दवरता, ताचें सोवें सासणाचें जिवीत आसा. असल्याची आनीक मुनसुबी ना, पूण
तो मरणांतलो जिविताक उतरतलो. हांव तुमकां सोत सांगता, असलो वेळ येता, होच तो वेळ, की मेलोलीं देवाच्या पुताचो ताळो आयकतली आनी जी तो आयकून घेतीत तांकां जिवीत मेळटलें. कारण जशें बापाचें खाशा जिवीत आपणाचेच सोवे आसा, तशेंच बापान पुताचें जिवीत ताचे सोवें आसोशें केलां. आनी मुनसुबी करची ताका पदवी दिल्या, कित्याक तो मनशाचो पूत. हाचे विशीं अजाप जावं नाकात. असलो वेळ पावत आयलो की समाधीनी आसात तीं सगलीं ताचो ताळो आयकून तांतलीं भायर सरतलीं. जाणीं बरें केलां तीं जिवीत भोगूंक आनी जाणीं वायट केलां तीं खास्त सोंसूंक उठ्ठलीं. म्हजे पदवेन म्हज्यान कांयच करूंक जायना. जसो हांव आयकतां तसो हांव निर्णय घेतां. आनी म्हजो निर्णय नितीचो, कित्याक हांव म्हजे खोशी न्हय पूण म्हाका पाठयला ताची खोशी करूंक सोदतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें बाकानी तुका क्रिस्त. गीत घेऊया C14, पेज नंबर 34. देणी आमची बेटो घाटा आमची काळजां तातून घालता. आमची मौनां तूं गोरपिता. स्वीकार कर म्हूण प्रार्थून मागता. गोवा उंडो आल्तार हाडटा. दागाचो रोस समोर पिता. आमचे सुख दूख सोरबेट वयता. मानून घे म्हूण विनोद करता. आमचो उंडो बदलतलो. जेजूची कूड तो जातलो. आमकां परतून तो मेळटलो. जेजू आमचें काळजातलो. म्हज्या बाबणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोर बलिदार तुवें बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या नाक्या पयसुबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा, ह्या बलिदाना वरवीं आमची पातकी सैमाची खोतां खणवाळेन धुवन काड आनी आमकां अदीक अदीक नवीं मनशां करून तुजी सोडवण जोडूंक आमकां पावय. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सोर खाळे आनी सोरुताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्याग उपास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फरमायताय. ताचे वरवीं आमचें पातकी सैम आमी दामून दवरतल्या. अशें आमच्या मस्तीचेर आमी जैत व्हरतल्या. तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातल्या आनी आमकांच उणें करून गरजेवंताक आदार दिवंक पावतल्या. हे परी आमच्या सोडवणेचे परबेक तूं आमकां तयार करताय देखून सगल्या तुज्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायता. पवित्र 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 दोनपरांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंच स्वर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावेन येता ताका जय. उंच स्वर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची खालज, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. सुम्या जेजू, आमी हो उंडो खाताव आनी हे कासींतले पियेताव, तितले पावटी तूं वैभवान येसून आमी तुजें मरण परगोट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची खालस तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मोरये देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवन जुजे, भाग्यवन धर्मदूत आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमेन. आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणें पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक वाजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात.
देवाचे शिले संवसाराचे पाप काढले आमची काकृत कोर देवाचे शिले संवसाराचे पाप काढले आमची काकृत कोर देवाचे शिले संवसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत आमी घेवया D5 पेज नंबर 49 D5. Dista tofundo, dista tamdo soro, shiutau Gesù cicu, tace ci verogo, bavarda ce dole, amka Gesù, tu capolong boku, amka sagoi Gesù, bavarda ce dole, amka tu di Gesù, tu capolong sagoi Gesù, di stazza di moncia, santi ani nenti, bogdau Gesù cicu, dice ci fesade, bavarda ce dole, amka tu di Gesù, tu capolong boku, amka sagoi Gesù, bavarda ce dole.
प्रार्थुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांक आत्मीक ओखद जावच्याक हो उंड्या आनी सोऱ्याचो संस्कार तुज्या पुतान घडोवन दवरला. तो आमकां कास्तीचें कारण जायना जावंक निर्मी नाका. मोगोर ताचे वरवीं आमकां तुजें जिवीत आनी सोडवण मेळोशी कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सरस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोरपदीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. गीत घेवया आय 3. देवा सोडलो हांव पयस गेला, आतां तोरी लागीं सोडटा. पातका वाटो जायत्यो चोला, आतां तोरी परतून येता. जायतीं वर्सां